गोंयांत पळयता त्या वाठारांनी कोयराच्यो राशी पळोवपाक मेळटा. नगरपालिकेन कोयराच्या बऱ्या तरेन वेवस्था करून लेगीत लोक कोयर हाडून उक्ताडार उडयतात. फाटल्या 2 महिन्याच्यान तार न्हंयच्या कुशीक खूब प्रमाणान कोयराच्यो राशी जावन पडल्या. ह्या प्रकरणा कडेन थळाव्यांनी तशेंच म्हापशेच्या नगरपालिकेन लेगीत दुर्लक्ष केला. म्हापशेच्या नगरपालिकेचे कामगार करता तरी कितें असो प्रस्न थळाव्या लोकांक उप्रासता. कोयर काडपाची निविदा दिला तो कंत्राटदार कितें करता तें कळना. ह्या प्रस्नाचो नगरपालिका केन्ना सुटावो करतली असो प्रस्न थळाव्या लोकांक पडटा. अन्न जेवता, तुम्ही जेवता उकतेडो हांगा घाण उडयता. एक डंपिंग एरिया करपाचे हांगा पळय कशें घाण घातलेले आसा. हांगा पार्सलां सगळीं हे तुम्ही पळोवंक शकता. पळय अशा हे हांगा बोर्ड मारल्या प्रमोद सावंत आमचो आमदाराचो सगळ्यांच्या थंय आसा ते कितें ते पळयात तुम्ही घाण. हे आतां जे पंचायत एरिया जावं म्युन्सिपाल्टीचे लोक आसा ते खंय न्हिदले स्टाफ घरान न्हिदले पगार हांकां मेळना काय कितें. म्हाका कांय सजमान आसा कोणाक टेंडर दिला तेणी टेंडर घेतलो आनी कितें केलो पयशे घेतले तो घरा रावलो आपले हे कोण करतलो. हे केन्ना आयचो काय खंय आसचो ना बाबा. म्हणजे कितें कांयच ना समाज करपाचे हांगासर. हे आतां 2 महिने जाले हांव पळयता आतां हांगासर आमी हांगा पावना कितें. आयज कटेर फाल्यां कटेर फाल्यां लोक कितें म्हणटा तो ऑथरायज डिपार्टमेंट म्हणटा कितें आ हो प्रवीण जो म्हापसा यूथ हे मिडियाक घेता आनी काडटा. मिडियाकूय काम ना हांकां काम ना. मिडिया कोण बेकार नासता हे दाखोवचे पडटा जेणी जेणे आमी हे आमी दाखयसर रावता. हे आतां केन्ना काडटले आयज डेट पळय तुमी कितें ती लोक पळया कितें करता येवन केन्ना काडटा गोवर्मेंट.